Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. पुराय देशभर आनी एमएचएची गायडलायन आनी आयसीएमआर हाज्या नुसार ऑप्शन आसा की असिम्टोमॅटीक पेशंटान आपूण होम क्वॉरंटायन रावचें आनी पुराय देशभर ही एसओपी फॉलो केली वता. पुराय देशभर अजुनूय गोंयान आमी फॉलो करूंक ना, बट आमी आयजूय डिस्कशन जालें ताजेर की होम क्वॉरंटायन ही एसओपी जी आसा, जो विलिंगली आहा, जो स्वता तयार आसा, ओके, ज्याच्या घरात ह्यो सगळ्यो फेसिलिटीज आसा, म्हणजे ज्याच्या घरात सेपरेट बेडरूम आसा, सेपरेट एटॅच्ड टॉयलेट आसा आनी जो स्वता आपल्या म्हणजे आपूण आपली काळजी घेवपाक शकता, म्हणजे ऑक्सिमिटर आपल्या कडेन दवरतलो किंवा आपूण आपले बाकीचे सगळे पॅरामिटर्स जे आसा हे आपूण चॅक करून कन्सर्न सांगू शकता की गव्हर्मेंट रेडी आसा, बट तेणी परमिशन घेवचें पडटलें. त्या खातीर फक्त की डेप्युटी कलेक्टराक तेणी ऑनलायन म्हणजे पॉझिटीव मेळना फुडें एक एप्लिकेशन धाडचें पडटलें. I am willingly for my home quarantine. Suppose amendment of Goa town and country planning act 1974 हितूर mining related कितें आसतालें तर मायनर मिनरल्स आसा हांकां जेन्ना क्लियरन्स जाय पडटालें तांकां टीसीपी कडेन वयचें पडटालें. तर त्या दोनूय एक्टांनी आमकां चेंजीस करचे पडटा, कारण लीज जी आसा ही टावन एंड कंट्री प्लॅनिंगाच्या हातूंतल्यान तांकां ease of doing the business हाच्या सकयल हांगासर अमेंडमेंट केल्लो आसा, तांकां भायर काडलेलें आसा. ते एप्रुवल आमी नर्सींग आयसीयू नर्सींग स्टाफ आनी एडिशनल आनी lab technician specially for the कोविडा खातीर आमी नवीन आयसीयून काम करपी नर्सीस आनी पॅथो लॅब डीएमएलटी हांकां आनीक रिक्रूट करपाचें जे परमिशन जे आसा 30 नर्सीस आनी I think 10 lab technician. ते not a compulsory, फक्त आरोग्य सेतू ज्याच्या कडेन मोबायल आसा तेणी कंपल्सरी डावनलोड करचो, जेणे करून चडान चड लोकांनी आरोग्य सेतू डावनलोड करपाक जाय. म्हणून हाजो अर्थ ज्याच्या कडेन स्मार्टफोन ना किंवा ज्याच्या कडेन फोन ना ताका कलेक्टरान एंट्री मेळची ना असो चुकीचो अर्थ लावन घेवचो न्हय. प्लाझ्मा डोनेशनाक मातसो प्रतिसाद मातसो कमीसो मेळटा, ताज्या खातीर कितें अपील? हांव जे जे पॉझिटीव जावन रिकवर जाले तांच्यांनी प्लाझ्मा डोनेशना खातीर फुडें येवपाक जाय. अजून तरी स्कूल रिस्टार्टाचेर कांयच डिसिजन ना. गोवा गव्हर्मेंटांनी सर्क्युलर काडलो काल सांजचो.